मनोहरभाई हे गोंयकारांक सगळ्याक भाई या नावान परिचित आसा. एक तांणी केल्ली कामां ही शासनाची लोकांक याद उरतली. म्हाका याद जाता 24 ऑक्टोबर 2000 तांणी पयले मुख्यमंत्र्याची ही सगळी गोंयान जेन्ना धुरा सांबाळली त्या पासून आतां पर्यंत तांकां एक दीस सुद्दां जालो ना असो की कोणीच तांकां याद करनासतना फुडें गेला. तांणी केल्ली कामां ही तांची पावती जाली, कार्याची पावती जाली. ती मागीर दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसूं नाजाल्यार भितर तो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसूं किंवा मनोहर पर्रीकर बाय लेन आसूं, अटल सेतू आसूं, अशे अनेक नवे नवे प्रकल्प तांच्यांनी गोंयान हाडले. एक माणकुलें इल्लेशें गोंय आशिल्लें तें मॉडर्न आर्किटेक्चर ऑफ गोवा म्हणून तांकां संबोधतात ते ओगीच न्ही. आनी म्हणून सर्गेस्त पद्मविभूषण मनोहर भाई पर्रीकर हांकां याद करतना तांच्या विचारांचो वारसो, तांचे कार्याची पद्दत ही सगळ्यांनी अशी फुडें व्हरची इतलें मागता आनी तांकां परतून एकदां आदरांजली.